गोंय म्हटल्यार ट्युरिस्टीक प्लेस आनी आयज आमी आसा मिरामार बिचार. मिरामार बिचार चेंजींग रूम फॅसिलिटी ना. सो आमी हांगासर लोकांक मेळ्ळे, ट्युरिस्ट, ट्युरिस्ट आमचे कडेन इंटरेक्ट जाले. ट्युरिस्ट ट्युरिस्ट सुद्दां इवन म्हणटा की आमकां हांगासर कांयच फॅसिलिटी ना, आमी गोंयान गोंयान येता ट्रॅवल करून all the way from their state. आमी चालू येता, वर्साचे वर्सा एकदां तरी येवन वयताच अशीं हांगसर. पूण हांगसर अशें हेच प्रॉब्लम चड आसा कितें चेंजींग, म्हणजे बायलांचो हो प्रश्न आसा कितें चेंजींग, हांगासर चेंजीस कांयच करपाक मेळना कित्याक सगळें ओपन एरिया हें. मेन म्हणल्यार तें कितें तरी करूं जाय न्हू चेंज करपाक. It is a sad story that after Goa has been so forwarded in everything, but when it comes to women's specifically, there is no room for them to change at all. Even the rooms, even the toilets, if you see, women's don't have that. So, Since how many years you are coming? See, I am coming here for the last 8, 9 years. I have not seen any changes as such, still now at least. Yeah, I would be requesting the government or the person who is on the seat to do the needful. प्रुडंटा खातीर चेतन गांवसा वांगडा साहील मांद्रेकर.